could find in the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. सरस्वरा देवा आयच्या दिसा विजय आपलं लग्न सक्रमेंट जोडो धर्मसंगी एकवटो आता बैसतना तुझे लगे आम्ही परत ताना सो सक्रमेंट सो बस आणि पळो पोट माझी वेग सारो तुझे मोड टाकली त्याच्या वावरांक त्याच्या मुख्य योजनांक सांगता तू राव त्याच्या कुटुंबाचो आधार ताका मेळोवन दी ताणें चिंतिल्लें कुटुंबाची जिवीत ताका फोव जावन दी इगर्जेंत आज आमी भेटयत आसतना ताच्या मागण्या संगी आमी मागणी भेटयत आसतना ताचेर तशेंच दोनी कुटुंबाचेर म्हणजे तशेंच विजयच्या दोनी कुटुंबाचेर बेसावंक घाल आम्हा समेस्ताची मागणी सांगता दवरून सांगता मागून घ्या आमचो उपवास Aman break to release in the Sanatar from touch name Sri for the Samrachi Mazapagavia Amcha Samprasa Saveya Uditu Swaraya Dara Ora Ditu Adara Amcha Gavan Amcha Gara Mari Bhagada Sadu Nailoi Puro Bhavan Danga Hardoi Kushun Gamin Burger Gero Amche Hode Zurur Meloi Jasam Praska Savera Uvidu Swaraya Dara Ora Ditu Adara Amcha Gavan Amcha Gara Udarda Sorin Kumariya Shivadina Pavitra Sikhavaya Ramabhava Chakshara Bhavaji Vitaje Gurukratya Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my
going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. I'm going under, and this time I fear there's no one to turn to. This all or nothing way of loving got me sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. बापाची पुताची तुझे नामे आमेन. तर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव बीन वाचता. भक्तीन गितां संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषां सोम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखां सोम्या तुजो आदार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव बीन वाचता. भक्तीन गितां संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. बावट म्हजो गंडळटाना सोम्या तुका हांव भोग मारता. तुका म्हज्या देवाक वळखता. दिंगेर पडोन नामाण करता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव बीन वाचता. भक्तीन गितां संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. सर्गीच्या मोगाळ बापा, आज हेल्मा आता ह्या घडये विजय लागी एकवटांक तयारी करन आसा. आता बेसवाक उबे जाला. सम्या तुजे तांचे लग्नाचे जिवीत सफळ कर, आणि दोगांयनी एकामेका मोगान स्थिर रावंक तुजो आदार आनी कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी सदांच आशिशी संसार आसा. आमचो दिसतो राजा संसारी, आनी आमचे जिवीत आमकां तशें आमची पापां घोस, आनी आमकां काडले करूं नाका, पूण मेळत नाही आमकां दिवं. मान मरिये पूर्ण बरे सुनिजे सदांच आमकां तुझे आनी तुझे बरो तुझे तुझो महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या. या घरांत देवा दिन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सहसंध्या खातीर भेटया. आमच्या बाबा सर्गींच्या
तुझे नाम पवित्र तुझे राज्यों तुझे खुशी सरकार जाता खुशी संसारांत मान मुझे पुनर्ले समिति समता स्त्रियां तेरे तुम सदैव अनसदैव इम्पोर्ट के कुछ चेंजेस महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र ससना सब किशोर Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Once in a lifetime, you come along, pushing the boundaries, rewriting a song. And maybe tomorrow we can be great, but just for the moment, it's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day.
लग्नाचो सक्रामेंत घेवंक तुमी ज्या देव मंदिराक आयल्या आमकां संतोश तुमच्या जिणेंत त्या संतोषाचो दीस आनी उडापांचो दीस कित्याक आयच्या तुमच्या लग्नाच्या सक्रामेंता मुखांतर तुमी सांगाता घेवंक आनी नवें जिवीत आरंभ करता देखून आमी तुमकां तुमच्या तुमी वाचता स्वागत करता माझं मॅक्सिम नास्तिका जरात आनी आख्या पयसुकेच्या नांवान तुमकां ह्या संभ्रमाक स्वागत करता. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. ख्रिस्ते मोगाळ बाबा भयणीनो विजय आणि हेल्मा लग्नाचो सक्रामेंत घेवंक वेदी मुखार आयल्यात. लग्न एक सक्रामेंत आनी तशेंच एक आपोवणें आनी आपोवणें एक कुटाम आसा करूंक. कुटुंबाच्या मिसावांत तांणी सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत एकामेका विश्वास इरावण तांचे बागेनपण ह्या सक्रामेंता मुखांतर तांणी जोड घेवंक आसा. ह्या आज तांणी एकामेका दिवचे ते उतार ते जिणेच्या अखेर पर्यंत पाळूंक देव तांकां आदार दिवं म्हणून आम्हा सोमेस्तांक तांणी आपोवणें दिवन तांचे खातीर मागोवंक आपोवणें दिलां. आमी प्रत्येक तरान तुमच्या ह्या लग्ना बेसांत तुमचे जिवीत ते संतोष समाधानाचे तशेंच देवाच्या मांडावळी प्रमाणे हे कुटाम आसा करचें जावं दी म्हणून मागता. ह्या पवित्रतेन फावत बरी वांटो घेवंक आमची पातकां आमी वळखून घेवन बगसाणें मागया. हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो उजवण्या उसारून सांगता मनान चिंतून तनान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो गोड अपराध ह्या पसत मागीर सदां सांगपा मुरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्वदा देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
सर पदवेदार देवा, विजय आमचो भाव, हेल्मा आमची भयण लग्न संस्कारांत आज एकवटतली. क्रिस्ती भावार्थां तांकां थीर कर आनी तांच्या लग्ना एकवटा वरवीं तुज्या पवित्रपेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सांव पावलां एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाक आमचे कसो देवाक मांडवल्ले सुवासीत बलिदान कसो समर्पण दिलो. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतीनेचो मोग करा. पवित्र सभात तिबो, मेरी वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कर्तव्यहीन जावच्याक आनी महिमेन परजळिल्ली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पतीनियो जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पतीनेचो मोग करी जाय. आपले पतीनेचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे पवित्र पुस्तकांत म्हणिल्लें आसा. दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पातीनेक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. हे एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता. देवाचे उतार हे
सस्नेची विधेव सो सगीतेने सर्वांग पाठव सो मग तो स्वादिक सौम्या सो सर्वेस्पर तुमचे सोवे यासो तुमचे सवे असो जुवाम परमाने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया तवळ जेजूनु शिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत राबासय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीसय देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तातय मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो आणि विशेष करून तुम्ही विजय आणि हेल्मा आज एक तो दीस विशेष करून विजय आणि हेल्माच्या जिवितांत आणि सगळ्यांक आमकां आणि तातूंय प्रत्येक जावन ह्या दोन्ही होकले नवऱ्याच्या कुटुंबाच्यांक एक व्हडलो संतोष असो संभ्रम असो दीस आणि ह्या संदर्भी आमी जायती राटावळ आमच्या मोतयेंत खाण घेता काजाराच्यो जायत्यो संगती आमकां मांडावळ करूंक आसात आणि ह्या मध्ये पवित्र सभा कित्याचेर चड महत्व दिता म्हणलें आमी समजून घेवचें हो एक बरो अवकाश त्या खातीर म्हणून हांव चिंता काजारा पुर्वेलो विसार म्हणून आसा प्रिनप्शियल एन्क्वायरी म्हणून आणि ह्या काजारा पुर्वेल्या आमच्या साद्या भाशेन काजाराचे दोतोर म्हण आमी म्हणटा हो काल न्हवरो विंगड विगारा लागीं वचून ते एक फॉर्म फिलअप करतात तातूंत सगळे गरजेच्यो संगती तातूंत वांटापून आसात मोठव्यान आणि तातूंत काजाराचो शेवट कितें म्हणलें उल्लेख केल्लो असो आसा काजाराचो शेवट एकामेका थंय मोग वाडोवचो फॉस्टरिंग ऑफ म्युच्युअल लव आणि भुरग्यांक जबाबदारीच्या जनकपणा विशीं पवित्र सभेचे शिकवणे प्रकार भुरग्यांक जल्मोवन तांकां वागोवचो बिगेटिंग अँड अपब्रिंगिंग ऑफ चिल्ड्रन आणि हे तूं जाणाय की म्हणलें एक सवाल थंयसर विचारला आणि हातूंत काजारी बेसाचे शेवट 2 आसात म्हणलें पवित्र सभा आमकां शिकयता मोठव्यान आमी सांगचे जाल्यार एकामेका थंय मोग वाडोवचो आणि भुरग्यांक जल्मोवन तांकां वागोवचो एकामेका मोग वाडोवचो म्हणटाना मोगा विशयान आमी जायते आयकता आमी जर कावनां वाचता लेखनां वाचता नाटक पळयता फिल्मां पळयता कादंबरी वाचता आणि असल्या सगळ्यांत सडीत खाण गेलो विशय जावन आसा मोगा शिवाय दुसरो विशय आसोवूं न्हू पूण सडीत तरान सडीत संख्यान मोगा विशयांत थंयसर ताका प्रथम स्थान दिल्लें आमी पळयता सांगात आसा आमच्या जिवनांत मोग अति प्रामुख्य म्हणलें आमी वळखून घेता हर एकल्याक मोग जायचे मोग करतना तरणाटी म्हण आमच्या मोती देता जाल्यार मोग म्हणलो ल्हान बालशातावन धरिल्लें प्रायेच्या मनशा पर्यंत हर एकल्याक मोग जायचे म्हणून आमी हर एकली आशेता आमचो मोग करची मनशां जायचे ल्हान भुरगीं नेमकी बालशी आपली आवय बापायनी आपणाचो मोग करीचे तरणाटी एकामेका मोग करचे तसले व्यक्ती आमकां जायचे मालगाडी आमच्या भुरग्यांनी आमचो मोग करचे देखून मोग म्हणलो तो हर एकल्याक जायचे म्हणलें आमी जाणा आनी आमी हर एकली मोगा खातीर आशेता मोगा विशयां जायते बरयल्लें आसा जायतीं फिल्मां घातलीं आसात जायते नाटक केल्ले आसात पवित्र पुस्तकाचो प्रमुख विशय जाल्यार मोग काजाराचो शेवट मोग म्हणटा आसतना
ती उतरां विसरून विसल्यान म्हणजे काजराचो शेवट एकामेकांतय मोग वाडोवचो म्हण घाला, मोग करचो म्हण घालू ना. आमच्या सालत्या भाशेंत दोगां मोग करणारा मोग करतात म्हणटा आमी, पूण थंयसर बरयतना मोग वाडोवचो म्हणून थंयसर कळयला. आनी कित्या खातीर मोगाची सुरवात खंय जावन जाता, मोग खंय जावन सुरू जाता मनशा जिवनांत आकर्शणांतावन. आकर्शण एक तरणाटो आनी तरणाटे एकामेका पळयतात, एकामेका थंय संतोष पावतात, तांची सोबाय तांकां आकर्शीत करता, जावं पुरो तरणाटपण आकर्शीत करता, जावं पुरो सैमीक वडणी आकर्शीत करता, जावं पुरो पयशे धन दिर्वे भांगार आस्त बदीक आकर्शीत करता, जावं पुरो अंतस्त हुद्दो हे सगळे आकर्शीत करता. आनी हे संवसारी संगती हे सगळे आकर्शीत करतात, पूण ते केदोळ पर्यंत उरतात सांगूंक साधना. भलायकी वरात गी, पयशे उरतीत गी, सोबाय वरात गी, ते सांगूंक जायना. आनी सदांच आमी जाणाव हे सगळे एका काळार आसलें ते उपरांत ते उणें उणें जावन येता. सोबाय एक चलो या एक चली तरणाटी आसतना ताका सोबाय ती आकर्शीत जाता सोबाया खातीर. भलायकी तरणाटी आसतना भलायकी बरी आसता, प्रायवेट आसतना भलायकी उणी जाता. तर आमी जर सोबाया खातीर मोग करता, तरणाटपणा खातीर मोग करता, भलायके खातीर मोग करता, आस्तबदके खातीर मोग करता, तर ते सगळे उणें जाता आसतना आमचो मोग कितें जाता, उणो जाता गी. आनी त्या देखून पवित्र सभा दित आसतना काजाराचो शेवट दादल्या स्त्रिये मदलो मोग वाडोवचो म्हण दिला. हे सगळे उणें जाल्यार सोबाई भलायकी धन दर्वे हे सगळे उणें जाल्यार दादल्या स्त्रिये मदलो मोग तो उणो जावचो न्ही, पगार तो चड आनी चड जाय. आनी तो जावन आसा काजाराचो शेवट म्हणलें स्पश्ट तरान पवित्र सभा ह्या काजारा पुरविल्ल्या विसारा वेळा स्पश्ट तरान काजार जावच्या जोड्यांक सांगता तांचो मोग सदांच उणो जायचे. तांची सोबाय उणी जाल्यार, भलायकी उणी जाल्यार, पयशे उणे जाल्यार, धन दिर्वे उणे जाल्यार तांचो मोग सदांच उराजे. ती जावन आसा सोबाय काजाराची. सुखांत देखूनच भास दिता आसतना होकाले निरोळ म्हणटा, सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुजो मोग करतलो, मोग करतली, तुका मानान लेखतलो, मानान लेखतली म्हण भास दिता. आनी सुखा वेळा मात्र न्ही, भलायकी आसतना मात्र न्ही, ते सगळे नातिल्ल्या वेळाय तांणी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आनी तो कसलो मोग, तो मोग दिवचो, संपूर्ण तरान दिवचो, एकल्यान आनी एकल्या खातीर दिवचो. तेंचो स्वामियान सांगला न्ही, एकल्यान आपल्या इश्टा पासून आपलोच जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. आनी तो जावन आसा व्हरतो मोग. आनी तो व्हरतो मोग स्वामियान खुर्सार करून दाखयला. ताणें उतरांनी सांगला मात्र न्ही, करण्यान करून दाखयला. आपूण तुमचो व्हरतो मोग करता म्हणून, आनी ताणें ताचो जीव आमचे खातीर दिला. त्याच प्रमाणे काजारी बेसांत व्हंकलेन संपूर्ण तरान आपणाक न्हवऱ्या खातीर दी जाय, तशेंच न्हवऱ्यान संपूर्ण तरान व्हंकले खातीर आपणाक समर्पण दी जाय. आनी तांणी चिंतनांनी आपणा विशयान मात चिंती जाय, आपणाचे चड आपल्या काजारी सांगात्या विशयान चिंती जाय. तो जावन आसा खरो मोग. आनी तो मोग पवित्र सभा काजारी बेसान मुखार धरता. आनी काजारी जोड्यांनी तसलो मोग एकामेकाचो करी जाय म्हणून तो आशेता. आनी दुसरो शेवट काजाराचो जबाबदारेच्या जनकपणा विशीं पवित्र सभेचे शिकवणे प्रकार भुरग्यांक जल्मोवन वागोवचो म्हणून. रेस्पॉन्सिबल पेरंटहूड, जबाबदारीचें जनकपण. आवय बापायनी भुरग्यांक जल्म दिवंक आसा. हे एक वर्तेपण काजाराचें. कित्याक म्हळ्यार देव आपले रचनेचें काम मनशा सुणें वांटून घेता. एका काळार देवान संवसार रचलो, संवसारांतले सगळे रचले आनी सगळ्या रचण्याचे एक शिखर म्हणले बरी दादलो आनी स्त्री घेवन मनशाक रचलें. आनी आतां देव रचतना मनशाचो सहकार काण घेता. एक काजारी दादलो आनी एक काजारी स्त्री सांगाता येतात, तांच्या मोगाचो शेवट जावन नव्या मनशांक जल्म हाडटात. आनी ते एक वर्तेपण काजाराचे हर एका जोड्यान समजून घेवचें. आनी पवित्र सभेच्या शिकवणे प्रमाणे तांकां भुरग्यांक जल्मोवन तांकां ल्हान व्हड करी जाय म्हणून पवित्र सभा आशेता. आनी तो शेवट पवित्र सभा हर एका काजारी जोड्याक आनी तुमकां मोगाच्या विजय आनी हेल्मा तुमकां पवित्र सभा हे दोन शेवट दिता. आनी केदाळा हे शेवट तुमच्या काजारी जिवितांत ते पोंताक पावतात की तुमचे काजार यशस्वी जाल्ले बरी, तुमचे काजार सोबीत जाल्ले बरी, तुमचे काजार बरें जाल्ले बरी. आनी त्या शेवटा कुशी तुमी वावर करी जाय. आनी जर कोणी आपणाक आपल्या पत्नीचो मोग करूंक नाका,
आपल्या होकले समोर करूंक नाका, आपल्या दादल्या समोर करूंक नाका, आपणाक भुरगीं नाका. तसले पोरां घालीत जाल्यार तांणी पोवी सभे प्रमाणे साक्रामेंत जोडूंक आडखळ जाता. देखून हे सर आडखळी विंगड पयस दवरून तांणी पोवी सभेच्या शिकवणे प्रकार तांचे जिवीत बांदून हाडीत जाय. आनी उत्पत्ती ग्रंथान सांगले प्रमाणे देवान दादल्याक स्त्रियेक रचून वाडा आनी सडा संसार अभिवृद्धेक हाडा म्हणून सांगले. देवाचें उतर हर एक जोडे ताच्या काजार जिवितांत ते पोताक पायतात, ते देवाच्या रचनेत वांटिली जातात आनी संसार अभिवृद्धेक संसार मुखार व्हरच्याक देवा सोवे ते सहकार दितात म्हणलें हो दुसरो शेवट आमकां सांगता. संसाराची समाजाची आनी मनशाकुळाची अभिवृद्धी जायचे हातूं काजारी दादल्या स्त्रियेचो पात्र व्हरतो म्हणलें हातूं आमी शिकता जाणा जाता. पोवी सभाय वाडाचे क्रिस्तांवाचो सांको भावार्थ्याचो सांको वाडाचे आनी देखून पोवी सभेचे शिकवणे प्रकार भुरग्यांक जल्मोवन वागयचे म्हणून पोवी सभा म्हणटा आसतना हर एका काजारी जोड्यान एक बरें कुठाम आसा करचें. आपल्या भुरग्यांक क्रिस्ती भावार्थान वागोवचें, तांकां क्रिस्ती समजुणी दिवची, बाबातान वागोवचें आनी ह्या मुखांत्र पोवी सभा बळवून करूंक, पोवी सभा वाडोवंक हर एक काजारी जोडे, हर एक आवय बापूय आनी त्या मुखांत एक बरें क्रिस्तांव कुटाम आसा करूंक हर एक होकाल न्हवरो प्रयत्न करता. आयच्या देवाच्या उतराचेर ह्याच दिशेन ह्या काजारच्या शेवटाच्या दिशेनच वाचपा आमी आयकली. पयल्या वर्सा एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतले आनी थंयसर सान पौल एफेसकारांक बरोवन सांगता जशें क्रिस्तान पोवी सभेचो मोग केला, क्रिस्त होरेत आनी पोवी सभा होकाल म्हणल्या रितीर मोग केला, तशें हर एका दादल्यान आनी स्त्रियेन मोग करीत जाय. क्रिस्त आनी पोवी सभे मदल्या मोगा बरी जाय हर एका दादल्या स्त्रिये मदलो मोग. तशेंच परत सुवार्थेंत जेजू सांगता जशें हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आनी हें केल्ल्या वरी कितें जातलें, तुमच्या जिवितांत संतोष मेळटलो. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हें सगळें हांव तुमच्या लागीं उलयलां. कितें उलयलां? एकामेकाचो मोग करा. आज सगळें वातावरण संतोषाचें, नवी वस्तुरां, फुलांचो परमळ, जेवणाची रूच, भांगराचें परजळ, सगळें संगीत मधुर संगीत हें सगळें पळयत आसतना आमकां संतोशान आमची काळजां उरतात. पूण फाल्यांच्या दिसा उरतलीं गी फुलां भोंवतलीं, भांगराचे परजळ उणो जातलो, ह्या स्टायल बदलतली, वस्तुरां परणी जातलीं, जेवण आसचें ना, आयचें जेवण फाल्यां आसचें ना, हें सगळें माजोवन वयतलें. पूण उरा जाय कितें? विजय आनी हेल्मा तुमचे मदलो मोग. आनी कसलो मोग? सोमयान खुर्सार दाखोवन दिलो मोग. एकल्यान आपल्या इश्टा बसोत आपलोच जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. आनी तसलो मोग संपूर्ण तरान तुमी एकामेका दिवचो तसलो मोग तुमच्या काळजांत उरल्या वेळा मरा पर्यंत तो वळू तुमच्या जिवितांत संतोष आसतलो. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हें सगळें हांव तुमच्या लागीं उलयलां म्हणटा सोमी. आनी कितें उलयलां? एकामेकाचो मोग करा. आनी मोगच तुमकां सांबाळटलो, मोगच तुमकां एकवटान दवरतलो. सुखान दुखान पिडेन भलायकेन तुमी एकामेका विश्वासान रावतल्यात, एकामेका मानान मोगान लेखतल्यात आनी तुमचें काजरी जिवीत आनी तुमी सुरू करचें नवें तुमचें कुटाम तें बरें जातलें, संतोशाचें जातलें, सोबीत जातलें. हेंच आमी तुमच्या खातीर मागचें. पोवी सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्वरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मौन समजून घेवच्या पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां. विजय आनी हेल्मा कोणेच बोल करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी आयल्यात. वय हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखोवंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगींपणां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे ताका ल्हान मोड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव विजय
तुका हेल्मा म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव हेल्मा तुका विचे म्हजो पती मोग घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती कपलात सर्वेश्वर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी हे बंगाराचे नग तुम्ही तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून एकामेका दिवंक वेतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हेल्मा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. विचे म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. आमच्या सुम्यान एकामेकाचो मोग करा म्हण आमकां उपादेश दिला. त्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक देवाचो सुआदार आमकां गरजेचो. तर सगळ्या पवित्र सभे पासत प्रत्येक जावन आज लग्नांत एकवटून सांगाता जियोंक आनी आपल्याच कुटुंबी जिवीत सारोवंक वेतात. विजय आनी हेल्मा हांच्या पासत आनी सगळ्या काजारी सोड्या पासत देवा लागीं मागुया. तुमची जबाब दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकुळट कर. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकुळट कर. आमच्या बिबसाहेबाक आनी आख्या संवसारात शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भगेवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकुळट कर. ह्या लग्नान एकठांय जाल्लेल्या विजय आनी हेल्मा हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केल्ल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटून आसलेले गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकुळट कर. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळाचो मोग करतली तो मोग तांकां 100 पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकुळट कर. क्रिस्ताची सवस्तकाय सदांकाळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत भरो म्हूण देवा लागीं मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकुळट कर. सगळे ख्रिस्ती कुटुंब भवार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतली परजळीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकुळट कर. आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मौनपणी मागया. शासनाच्या आनी सर पदवेदारा देवा ही तुजी भुरगीं विजय आनी हेल्मा तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तुमकां पाव आनी आदार दी आनी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडखळींचेर जैत व्हरूंक सरकार शासनाच्या संतोषान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. वेदी समोर आयल्या बापा कानीक हाडून उंडो आनी वाय पेटयता आज तुका मोगान. सर्व आमचे भक्ती परी तुका अर्पिता. तुझ्या मोगान पेले सेवेची येवंक येता. स्वीकार कर बापा कानीकी आमची मोगान ती तुका आमी भेटोवची. लाभय तूं आमकां देणी सगळींची पवित्र जिणी
मोगांची सुख तुवे संसारी धाडय ताच्या मरणा जीवन पोरान परवसलो दिलोय जेसू सेगी आमकां सामी तुका भेटयता संवसारांत तुजी साक्षांची येवंक बेसांव वाशेता स्वीकार कर बाबा गारिकी आमची मोगान ती तुका आमी भेटोवची लाभय तूं आमकां देणी सर्गींची पवित्र करचिनी तुजे परचेची स्वीकार कर बाबा गारिकी आमची मोगान ती तुका आमी भेटोवची लाभय तूं आमकां देणी सर्गींची पवित्र करचिनी तुजे परचेची बाबा बहिणीनो म्हज्यानी तुमचे हे बलिदान स्वर्पद्वदार देवा बापाक मांडत तसलें जामोण मागात हे तुझ्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या आणि आपल्या सुदेशाच्या भावात सर्वेस्वर मानून घे मोगाळ बापा आमच्या मागण्याक दयेन खाण दी आणि पवित्र लग्न संबंधान एकवटलेल्या ह्या तुझ्या भुरग्यां पासत आम्ही बेडे ते बलिदान माई पासान मानून घे ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुझ्या आणि एकामेकाच्या मोगांत तांकां तीर करून दवर म्हणून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमची सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा धीन वासुया वयशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेधर आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय आम्ही तुका दिन वासूंक फावो तो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो मनशा तुवें व्हडा मोगान रचलोय सरगार शासनाक वांटेरी जावंक तुज्या मोगासो पृथ्वेर मोगाच्या मार्गार चलोवंक ताका हुकूम घालोय आणि त्या तुझ्या उतरावर त्या मोगा जिवीत असो दादल्या बऱ्याच्या लग्ना संबंधान खरो रूपकार आमकां घडून दवरलोय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं हो सुगुटू लग्ना संबंधाचो जाता जर दैवी जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडयेचो देखून सगळ्या दुता भक्ता सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता सरगानी संसार भरला तुझ्या सर्वेच पोराचे नावी येता ताकाचे बोल सगळी तुकाचे बोल सगळी तुकाचे बाबा खरंच पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही दणी पवित्र करून आम्ही मागता जावंची आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सुसुमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची
येसपरी जेवण जाता आसतना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आणि सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे भोगसाणे मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस मनशां पसत ते वारपतले हे म्हज्या उडासाक करात. Habartaso kutu pargatuya. Sumya Jesu, तुझे मरण आम्ही स्वीकारता. तुझे पुन्हा जीवन आम्ही प्रगटा. तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही पात्रता. बापा जेजूच्या मनासाने पुनर्जीवनपणा स्वामी भक्तीपणे उडास करता आणि हो जीवित असो उंडो आणि ही सोडवण्याची खालस तुका समर्पिता. तुझे मुगाने उगाने सवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड रग सवथले आम्हा समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि पीटर पावल आमच्या गुवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुझे परसळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती ती सोपोती भगेवन जुजे भगेवन दमदुता आणि सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदन आणि वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सोडूनची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना दीर्घेर म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां धाडलें पडो दिनाका. प्रभायतंतली आमकां निवार. प्रितीच्या बाबा भयणीनो या होकले न्हवऱ्याचेर देवाचो आशीर्वाद खालतेपणी मागुया. लग्न संस्कारांत एकवटूंक बापान तांकां फावो केला तर तो तांकां मायपासान आपलो आदार दिवन सांबाळूं. पवित्र बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशां तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशीर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटले या होकले पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या संगात्याचेर तुजो सुभाम आशीर्वाद देवो. हे वरवीं लग्न बेसांती संतोषान सांगाता जीव भुरग्यां बाळांनी आपल्या कुटाम नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो. बापा सुखांत ती तुका वाखाणू दुखांत तुका उलो मारूं वावरांत तूं आदार दिवं लागीं सासाय म्हण तांकां संतोष भोगो आनी तांच्या गरजांनी भार हाळ करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हण तांकां कळोवं. बाबरताच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां या संवसारांत सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगूंक फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय कोण जे पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी त्रास व्हड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुझ्या भितर म्हाका पावना पण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबाच्या कुमाराची सुसौम्या मोगाच्या सागरात यार्दया येतो काळजात तुझ्या वस्तू प्राणात तुझ्या सगळी देण्यानी बसौम्या स्वागतां करता तुका मनातूं सगळीचे काळजाचे सगळी सुखां पावोवचे कानमोगाचे सळवणेचे जेजू तुका दिवचे. बाबाच्या कुमाराची सुसौम्या मोगाच्या सागरात यार्दया येतो काळजात तुझ्या वस्तू प्राणात तुझ्या सगळी देण्यानी बसौम्या स्वागतां करता तुका बापाच्या कुमाराची सुसौम्या मोगाच्या सागरात यार्दया येतो काळजात तुझ्या वस्तू प्राणात तुझ्या सगळी देण्यानी बसौम्या म्हाका स्वागतां करता तुका. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा आमच्या भावा आणि बहिणीच्या लग्ना दिसा जेजूच्या मासारक्ताच्या जेवणान संतोष भरीत काळजान आम्ही वांटो घेतला. ह्या जेवणाचं फळ या होकले नवऱ्याच्या जिवितांत दिसान दीस अधिक वाडत वचूं आनी तांचे कुटाम खरें ख्रिस्ती कुटाम जावच्याक आमी समेस्तनी तांकां मजत करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. खाना नगरान लग्नान होळ जाल्लो तो स्वामी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषान वांटो घेता. तुमचेर तुमच्या सैर्यादिरांचेर सुभाम आशीर्वाद घालू.
जेजून शेवट पर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पत्नीचो मोग केलो तसो तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी भरू. तुमच्या लग्नावेसाच्या जिवितांत सोमिया जेजूच्या पुनर्जीवनपणा तुम्ही साक्षी दितल्यात तसो जेजू पुनर्जीवनपणाच्या पुरवशान तुमची काळजां सोकेस्त करू. आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सरपद वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा आपलो आशीर्वाद करू. आमेन. वसुनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया आलेलुया. देवाचे व्हड उपकार. आलेलुया आलेलुया. आणि हेल्मा लग्नाच्या संस्कारांत तुम्ही एक जाल्यात. आज तुम्ही दोघांनी एक देखून आम्ही हांगा हजर असली सर्व आणि पोय सभा संतोष पावता आणि तुमकां ह्या दिसाचे हार्दिक उल्हास पाठयता. Bagian Francis Sabera, Amos Vinatiker, bagian Persace Berwe, Nivaram Kam Cedewa, Amchal Smanante, Bapak Jani Berajani Boitrat Menchenawi. विश्वास दोडून जिणेंत तुये केदींच तुका सांचोना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांचीना. सपनां करीन जाल्यार साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना